2019 somewhere. This was Borivali. त्यांना काय police investigation led to nothing. That time also the same PI was there. Who is there today? I think so. Me check. नाव आता हे परत फोडला. फोडटा असताना आता भुरगीं ना बाकीचे ना बरें आसा. This vandalizing of school, breaking the bus, glass फोडला बसीचो. म्हाका तुमच्या कडल्यान मेळना म्हणजे यू आर हँड इन ग्लावज. Very clear. Not you, your PI. No, I have no faith. Call your PI. Again, he's running from here. आप PI आप मरे. फोटा, बस फोटा. ये फोटा मुझे it's at least half an hour job. It's not a 5-minute job. निखिल पंचनामा सारखं गया, तिकडे सारखं गया. लास्ट टाइम एक गाडी चोरिल्ली तांच्या पुलिसां समोर आमच्या कॅमेरावेल्यान तांकां डिटेक्ट करून मेळिल्ली ना गाडी ती. आमच्या कॅमेरावेल्यान डिटेक्ट करून तांकां गाडी मेळिल्ली तांच्या समोरच्यान चोरिल्ली. नो नरकासुरा दिसा आणि दिवाळे दिसा पुलीस पूर्ण तरेन पेट्रोलिंग करतालेच. ह्या दिसांनी कशें फोडले म्हणजे पेट्रोलिंग चुकलां नाल्यार पुलिसेन दोळे धापल्या कोण इन्व्हेस्टिगेशन जालां जाल्यार कळटलें कोण ते कळना म्हणजे कळपाचें की पुलिसेन केस धापली म्हणून आनी एक केस धापपाची केस जाय ती ओपन जाता जाय ती क्लोज जाता. इट्स अ व्हेरी सिरियस इश्यू. आय विल नॉट टॉलरेट वेंडलिझम इन स्कूल्स. आय मीन द PI इज हियर. Whether he is going to investigate or no, I don't know or close the file, but I'm very clear on this. आमच्या Triumph School, which is taken by us under our management, my wife Nilam looks after it. This school सध्या कोविडा वेळार पोस्ट कोविड इज सपोज टू स्टार्ट. पोस्ट कोविड स्टार्ट जातले म्हणून सध्या टिचरी हांगा कंटिन्युअस येतात. दिवाळेच्या 2 दिसान शेनवार आयतारा त्या दिसा येवन कोणे तरी हें परत केल्लो आसा. एक 1.5 वर्स पयलीं असोच इन्सिडंट जाल्लो, ऑटो ग्लास पडिल्लो. आज परत ते भुरगे का कोण येता ते हांव नकळो. आय डोंट वॉन्ट टू मेक अ चार्ज अगेन्स्ट एनीबडी एज ऑफ नाव. 1.5 वर्स पयलीं जेन्ना पुलिसेक सांगिल्लें तेन्ना पुलीस वर नॉट एबल टू इन्व्हेस्टिगेट, बट इट वॉज वी कन्सिडर्ड इट अ मायनर इश्यू. चुकून फोडला आसतालो म्हणून आमी ओगी रावले. पूण ज्या तरेन पुलीस सद्या वागता आनी ज्या तरेन पुलिसींग चल्लां दिवाळे दिसा आनी नरकासूर दिसा माय क्लियर थिंग इज PI वॉज रोमिंग विथ हीज लाठी थ्रू आउट द कॉन्स्टिट्युएन्सी नरकासूर बंद करपाक. म्हणजे हांगा नरकासूर आसा तो असो भोंवत आसतलो तो लोकूय आशिल्ले राहदारी आशिल्ली. सो शेनवार आनी आयतार आनी सोमार म्हाज्या भितर हो इन्सिडंट जाल्लो आसा. हो इन्सिडंट आय कंडेम दीस इन्सिडंट नॉट ओन्ली बिकॉज इट इज आवर मॅनेजमेंट ऑर समथींग. पूण आतां 21, 22, 23 ताका SOP भायर सरता की भुरग्यांक शिक्षण सुरू करचें. आज टिचरी भिल्ल्यो आसात. आज टिचरी स्कुलान येता त्यो भिल्ल्यो आसा की तांकां खबर ना आमची सेक्युरिटी कितें काय म्हणून. बाल रथ फोडला जो भुरग्यांक हाडपा जाय आनी स्कूल फोडला जातूंतल्यान तांणी कोणे तरी खास काडपाक केल्ली आसा. ही पुलिसेक खबर आसा काय ना कित्याक माय सिरियस चार्ज इज ऑन द प्रेझेंट PI who is nothing but running to the whims and tails of the chief minister's office and this government. He is nothing but a stooge to as a remote control person doing those things which can be seen in the last few months. If they are able to investigate and find out who the culprits are and take action, I will applaud and appreciate what they are doing. If they are not able to do it and find out who are the culprits, I will make them a party for this particular case. Ki the question is not only breaking, the intent of vandalism of a school is a serious charge. Sectionा कशी लावपाची ती PI सांगपाची गरज ना, ताका बरें खबर आसा. ती sectionा कशी लायता ती ताका खबर आसा. Let us see what comes out of this case. Otherwise, I am very clear that one part of this charge, where PI himself will be a part of this issue, where investigations are not being done. But very selective investigations are being done these days. न्याय कायदो दुरुस्ती जी जाल्या, crime has gone up in Porvorim and it has been selectively being handled. So I expect the DYSP Edwin Bab to act leniently and ensure action is taken. एक वेळा SPचेर म्हजो फेथ आशिल्लो, पूण SPन सद्या गोंय, बिहार आनी UP करून उडयला by giving wrong examples to the people down the line. I just hope that those examples are not carried by our Goan people tomorrow. SP North has learned the art of pleasing his bosses and the same thing is happening here. I have come here and made a serious charge that the school vandalized corrupt is a serious offense which not only the people of Goa should be seeing it, but the police should be answerable and catching the people who have done this and giving them serious action. घेवचे पडटा कित्याक ह्या भुरग्यांनी जे फोडला have come with the thought of destroying things and thought of destroying a school which normally gives birth to new education and children cannot be tolerated.
सो हो कायदो हांवें एडवीन बाबा कडेन उलोवन वी आर गिवींग देम 8 to 10 days of time to investigate totally into this issue. If they are not investigating in this 8-10 days time, then we will be made to assume that they are party to this case and hand in gloves with somebody who has made this offense. पॉलिटिकल रायवरी Right now I'm not making any charge of political rivalry. Right now it is a vandalism of a school. पुलीस समज हातून 10 दिसां भितर हातून योग्य मनशांक धरना तेन्ना हांव सांगतलो कोण भितर आसा आनी कोण ना ते. आतां CCTV मेळूना जाल्यार सायडीचे CCTV आमी पळोवन आयिल्ले आसा. इन्व्हेस्टिगेशनान तांकां वेळ लागना आनी PI स्वता हे 3 दीस रातचो भोंवला. हे रिकॉर्ड आसा वाड्याचेर जे सगळे सरपंच आनी पंच मेंबरूय सांगतले जांकां तांणी येवन म्युजीक सिस्टम फोडली बाकीचे त्रास केले ते. सो तो इतलो भोंवतालो जाल्यार ही एरिया कशी उरली आनी ही एरिया मुद्दम दवरली पळयनासतना हो प्रश्न म्हाका डावट आसा. हांव म्हणना पूण तो डावट शुअर समज जातलो 10 दिसान कळटलो इफ इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जालां काय ना तें. ज्या तरेन तांणी फातर भितर पडल्या फातर भायर पडल्या बस फोडल्या ह्या तरेन क्लियर दिसता पर्सन हॅव कम विथ इंटेंट आनी हें सगळें करपाक अर्दवर तरी जाय की जंय जाळी आसा ते फोडूंक पावना जंय जाळी ना तांणी रावन फोडल्या म्हणजे भायल्यांच्यान मारुना हे ते पळयल्यार कळटा तांणी हांगा येवन फोडल्या. सो क्लियर इंडिकेशन आसा ज्या तरेन तांणी फोडला दीस वील नॉट बी टॉलरेटेड. वी वील टेक वॉट वी फील कित्याक आमकां आतां कायद्याचेर विश्वास कमी जाला आनी आतां टायम फक्त आसतलो की गोंयचे लोक कायदो स्वता हातान घेतले. And this is really going to affect the schooling because we Children will get scared now. scared. And Naturally. it is हे destroying नासधूस the करपाच्या property. उद्देशान केल्ल्या नासधूस करपाच्या उद्देशान केल्ल्या. And feeling of insecurity is there, and it is mentally very stressful for us to begin the school with such type of things. As when children are going to come to school, we are going to take their responsibility. So I appeal to the concerned persons to please take Authority. strict action against this, and for once and for all, stop the vandalism. Ma'am, we have seen the CCTV installed. It's working right now. No, there's some problem with respect to the DVR problem Just over there. few days back Just in few some- days back, some DVR problem has occurred. Okay. Due to fluctuation of the current Before it Fluctuation was of- working. Yes, before it was working, absolutely right. की आमचो रोहन प्रत्येक लोकां खातीर झगडटा उदका खातीर लायटी खातीर रस्त्या खातीर आनी हांगर आतां हे आतां पळय शिक्षणाचेर ते लोकांनी जे कोण कल्प्रीट आसा तेंच्यांनी आयज हांगर फातर मारल्या जी संस्थान आसा शिकपाची जे आयज आमचे बॅकबोन जे म्हणटा ते भुरगे त्या शिक्षणाचेर आयज फातर मारलेले आसा आनी पर्वरी ती सामकी लॉ एंड ऑर्डर सामकी सोंपलेली आसा. खुबशे कितके तरी गुन्हे आयज पर्वरीच्या वाठारांत घडटा आनी सगळ्यान वायट गजाल म्हणजे जे पुलीस स्टेशन 50 मिटराच्या अंतराचेर आसा आनी तांकां आजून पासून जे कल्प्रीट जे फातर मारल्या किंवा आनी कितें केलां ते आजून तांकां मेळना आनी ते फक्त लॉ एंड ऑर्डर जे नरकासुराक जे टोटल भोंवता म्हणजे आसूं आमचे पुलीस आसूं किंवा तेंचे PSI आसूं काय PI आसूं आनी ह्या 50 मिटराचेर जेन्ना हो घडटा ते आजून ते कल्प्रिटांक आजून धरिना. हांव फक्त इतकेंच मागता की तेंच्यांनी बेगीनच्या बेगीन हे जे कल्प्रीट आसा तांकां गजाआड करचे आनी आमचे पर्वरकार सदांच त्यांच्या सपोर्टाक आसता म्हणल्यार तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट दाखोवचो इतकें हांव तेजे कडेन मागता आनी हांगर पॉलिटिक्स खेळपाची गरज ना इतकेंच हांव तुका सांगता.